आयुष्मान कार्ड फाटी आमगे पंचायतांत हेल्थ एंड सॅनिटायझिंग कमिटी तेजी मिटींग आसली आनी जेन्ना आमचे कन्सल्टिंग हेल्थाचे आनी तेमचे ऑफिसर येयल्ले तेमी आमकां हेजी स्किमीची आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें आयुष्मान हेल्थ कार्ड जी 70 इयर्स आनी एबाव आहाय तेमकां ही 5 लाखांची फ्री इन्शुरन्स मेळटा म्हणून ते आमकां इन्फॉर्म केलें आनी तुमी तुमगेले जोण एकले वॉर्डां तुमगे कोण आहाय तेमकां ही म्हायती दियाय म्हूण आमकां कळयलें जेन्ना ही आमकां कळ्ळी मुगे एक ग्रुपाचे हांवें 5 ग्रुप केलो आहाय हांवें तेम सगळ्यांक मेसेज पाठयल्यो आपणा कडेन कोणाको जाता तेमी ते थिंग गेले आनी हांव तेन्ना आमचो कांसावले हेल्थ सेंटराचो HO आहा तेका वचोन मेळ्ळो आनी हांवें तेका रिक्वेस्ट केलें मुगेले जायते वॉर्डांत एटलिस्ट 25 एबाव बेड रिडन म्हणजे हे आहाय पेशंट्स आहाय हांवें तेका रिक्वेस्ट केलें तुज्या ऑफिसराक थिंग धाड ते मातशें म्हाका कार्ड कोन्न तेंका दी कित्याक तेमकांय गरज पडटा म्हणून आनी तो ऑफिसर हेल्थ ऑफिसर कांसावली PHC तो एग्री जालो आनी तेंचो स्टाफ धाडून निमकोडे आतां तेणी केलें आनीकूय उलो आहाय तेणी सांगिल्लें म्हाका आपूण थोडी कोण तुका ती बेड रिडन आहाय तेंगेली सगळीं कोण दिता थोड्यांकूय हांवें व्होन हांवें तेमकां कांसावली खूद तेमकां कोणाको जाता तेमकां हांवें व्होन तिंका व्होन हाडले आनी तेमचें हांवें आज दिलें तेमच्या आज थोड्यांनी तेंगेले चेड्यांनी बी तेमीय वयलें आज न्हू हाजे मुगे डॅडी गेली आज 77 इयर्स कंप्लीट जाताय आनी इतली कॅरियर आज म्हाकाय आज तेजे बराबर हांव ते पॉलिटिक्सान वाडोलां ल्हानपणीसून आनी तें कितें काम कोता तें तेगे जिवितान हांव चोयत येयलां लोकांक पयली सेवा दिवपाक कित्याक डिस्ट्रिब्यूट करपाक तेगे वर्सां तो आपणागे वर्सून फालवाडो देखून गेलो थिंग वचोन देखून ती झाड डिस्ट्रिब्यूट करूप हें करप तें तेगेलें कार्य चालू आसलें आनी हांवें आतां चिंतिल्लें हें जेन्ना स्किमी चोयलें किंवा हांव तेगे जल्मा दिसाक एक मुगे धाकलो गिफ्ट इसो आज हांव तेज्या न्ही आज हांव मुगे वॉर्डां लोकांक हांव दितो मागीर एक डिसिजन घेयलें म्हाजी स्कीम म्हाजी जायत्या गांवांनी ह्या विलेजान पावपाक जाय आज पंचायत लेवलान आज मुगेले वॉर्डां हांवें सगळ्यांक सांगिल्लें आज थोड्यांक आनीकूय बेड रिडन आसतलें आज हांवें थोडीं जालें तेमगेलें हांव कोत्तोलो तेमच्या घरान वचून कित्याक आज आमी इलेक्शन बी आसताय तेन्ना तेमकां व्हीलचॅराचेर उबान बी आमी तेंकां वोटिंगाक वताय आनी आज एज अ पंच म्हूण म्हाका मुगेलें कार्य तेमगेलें आज हांव मोहन तेमकां तेमची सेवा ही दिवपाची आज कितें मुगे बापा कडच्यान डॅडी कडच्यान हांव शिकिलां तीच आज हांव मुगेली तेगेलीच हांव लोकां मुखार हांव सेवा कोत्तोलो सदांच कोत्तोलो आनी असोच लोकांक हांव मुगेलोय तेंकां हांव दीत रावतलो तेम जशें मुजे आज फेथ दोन म्हाका आज इलेक्ट कोन्न हाडला आज तसोच हांव तेमचो फेथ राखून हांव तेमगेली केसलीच स्कीम येताय आज ते ग्रूप केले ते हांवें ऑलरेडी सांगिलां थोड्यांची नांवांय तितून आज थोडी एडूय करपा वयलें ह्यो स्कीम गोवोरमेंटाच्यो आमच्यो पंचायत लेवलाच्यो हांव सदांच तेमकां हांव अपडेट दीत आसता तशेंच हांव मुगेलो आनी आज हांव उपकारीत मिडियाचोय कित्याक आज ही स्कीम हेजे बदल तुमी सगळें आज कवरअप करून हेरूय हांव उपकार मागता हेरूय विलेजींनी आजून देखून कोणाक इन्फॉर्मेशन ना की 5 lakhs हेजी स्कीम आहा ती तुमी सगळ्यांक 70 इयर्स एंड एबाव कोण जालो आहाय की तेमकां तुमी एकल्या पावोवपाक हांव मागता आमचे कांसावली PHC आहा ते स्टाफ आहाय ते सगळे बरें कॉपरेशन कोताय आनी हांव आनीक पाटी आमचो हेल्थ ऑफिसर आहा कांसावली तेकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हाजी तेच बरी लोकांक सेवा दिताय तशेंच ते मुखारूय फुडाराक करीत रावच्याक हांव मागता देव बरें करूं स्वातीक आज हांव म्हज्या चेड्याक जिमाक जो वाड्या 5 आनी तेणें मुगे आज 77 वर्साक ही एक तेंची गव्हर्मेंट स्कीम येयल्या फ्री ट्रिटमेंट ऑफ 5 lakhs ही स्किमी तेणें सुमार 25 लोकांक ही कार्ड करून तेणें दिलें आनी म्हाका चड अभिमान भोगता कित्याक आज तेका कळ्ळां आपल्यागे डॅडी जाणटो जाला सो पयलें थंय म्हाका करून दिलें तेणें
आनी म्हाका कोण दितकच तेणें हेरूय लोकांक ही कार्ड कोन्न दिलें गव्हर्मेंट स्कीम. आतां गव्हर्मेंट स्कीम येताय त्यो लोकांक बगले पावोवपाक, सो तेमचें काम जे इलेक्ट कोताय तेमचें काम. सो हांव ताका शाबासकी दितां की तेणें हे लोकांक ते गव्हर्मेंट ऑफिसरांक हेल्थाच्या व्हरोन कोण बेडाचे आहाय तांकां तेंची कार्ड करून दिलें. आनी हांव तेका आहाय ती चोयतालो आनी म्हाका खूब खोशी दिसली. हांव सोशल काम करून येयलां तेच भाशेन तेणें काम करपाक कॉमेस केलें तें म्हाका दिश्टी पडटा. हांव सदां म्हगे बड्डे हांव सदां झाड दितालो. सो हे पाटी म्हाका टायम मेळ्ळो ना कित्याक काल म्हाका फेलिस्टेशन केलें वास्को, काल म्हगे दीस थिंग गेलो. सो ताका लागून म्हाका ती झाड हाडूंक वचूंक मेळ्ळो ना. पूण तरी हांव खुशाल तेणें ही स्कीम लोकां बगली पावयली म्हूण आनी म्हाकाच ताका की तेणें मुखार ही सोशल काम जें हांव कोन्न येयलां तशें तेणें केलें पळय. आनी मिडियाचेर वचोन मागोता ही स्कीम सगळे जाणटे कोण आहाय सारके बेडाचेर, थोडे बेडाचेर थोडे कित्याकूय ही स्कीम कोणाकूय गव्हर्मेंटान दिल्या ती तेंचे बगले पावल्या पळय. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय काडून जावन ते बरें म्हणटा तुमी घेवन ही म्हायती घेयली. सो देव बरें. फोटो